सहित देशातल्या बऱ्याचशा खणींची लिजा सोंपतात मार्चांत। तांकां मुदतवाड दिवपाक केंद्रान दिला न्हयकार। तांची जातली आतां नव्यान पावणी। मात केंद्रीय मंत्र्यांचे बसकेत वेगळ्या निर्णयाची दाखयल्या मुख्यमंत्र्यान आज। विजय सरदेसाय आणि प्रताप सिंग राणे भाजपात वतले ही फकत वावडी। सुदिनाचे नावय असले मुखार, पूण मुख्यमंत्री म्हणटा अशें जावप शक्य ना। राय सालसेतीत मिनी पॅसेंजर बस पडली शेतात। थळाव्यांनी 24 पॅसेंजरांचे वाटायले जीव। किरकोळ जखमांचेर निभावले। रस्त्यातल्या फोंडकुलांक लागून फोंड्यां बसीक जालो अपघात। केरी फोंड्या जातलो देवी भागवत कथा ज्ञानयज्ञ। आयकपाक मेळटले योगेश्वर महाराज देशपांडेचे नवरात्रा संबंधातले चिंतन। येवकार, हांव उर्वशी नायक। आता पळोवया खबरो विस्तारान। गोंयच्यो मिना खणी परत सुरू जातल्यो काय ना हो प्रस्न परत एक फावट वयर सरला। देशातल्या बऱ्याचशा खणींची लिजां मार्चांत सोंपतात। तातूंत गोंयच्यो भोवतेक सगळ्योच मायनी आसात। तांकां मुदतवाड दिवपाक केंद्रान न्हयकार दिला। तांची आतां नव्यान पावणी जातली। मात केंद्रीय मंत्र्यांच्या पंगडाचे फुडले बसकेत वेगळो निर्णय जातलो अशी आस्त मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक आसा। नीती आयोगान राष्ट्रीय पावण्यार हो निर्णय घेतला। गोंय धरून देशातले 334 खणी विशीं सगळ्यो नॉन कॅप्टिव्ह म्हणल्यार जे लीजधारक मीन आपल्याच उद्योगा खातीर वापरनात त्यो मायनी गोंयांत अशी लिजां नात। असल्यो 46 खणी देशभर चालू आसात, चडश्यो गोंयांत। दिल्लीच्यान खबर येता ते प्रमाण गोंयच्यो वेदांता साळगांवकर धरून सगळ्यो खणी। हो निर्णय आपूण जाणा, पूण आमी केंद्रीय मंत्र्याचे बसकेची वाट पळयतात अशें गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा। रिपोर्ट कालूच जाला। लेट मी गो थ्रू द रिपोर्ट, देन आय विल कमेंट ऑन इट। वी आर ट्राइंग एट लेवल बेस्ट। ओके, परत एकदा आमी ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्सची मीटिंग जी आसा ही कॉल केल्या। ती मीटिंग जाल्या उपरांत आय कॅन गिव द एक्झॅक्टली द आयडिया व्हॉट विल हॅपन। कला अकादमी इमारतीच्या स्थितीच्या अहवालाची वाट सगळेच पळयताले। तो अहवाल सरकाराक दिला। ताचेर अभ्यास करून निर्णय घेतले अशें मुख्यमंत्री म्हणटा। इमारत दुरुस्त करून थंयच अनुचोय इफी जातलो अशी आस्त तो परगटायता। कला अकादमीचो रिपोर्ट जो आसा वो ऑलरेडी सबमीट जाला। इट इज वन कॉपी टू मी ऑल्सो। कालूच म्हज्या टेबलार येयला आनी वन कॉपी टू द गोविंद ऑल्सो। वील गो थ्रू दॅट रिपोर्ट, ओके, एंड वॉट द बेस्ट फॉर द कला अकादमी दॅट वी वील डू। At present, for the IFI purpose, we are thinking of doing the renovation. At least IFI should go on, and then full-fledged the report. What the decision will take, that will taken by the cabinet. दर्यादेग वाठार व्यवस्थापन येवजण दिली ना म्हणून राष्ट्रीय हरित लवादान शेकांचे धोरण आडावन दवरला। पूण आमी नोव्हेंबर मेरेन येवजण दितात, मात शेकांचे धोरण संमत करचे अशी विनवणी आमी लवादा कडेन करतले हें मुख्यमंत्र्यान परत एक फावट सांगलां। आमचो जो स्टँड घेतला, ओके, आमकां ऑलरेडी नोव्हेंबर पर्यंत आमी सांगला की आमी CRZ प्लॅन सबमीट करतले। त्या खातीर ऑफकोर्स जातलो। 30th नोव्हेंबर पर्यंत वी आर सबमिटींग द CRZ प्लॅन। इन NGT वी आर सेइंग दॅट वी ऑल्दो वी आर सबमिटींग द CRZ प्लॅन, so give us the time, and tourist season is starting from the 1st of October, so we are asking for the NGT to permit us to give the licenses for the shack owners. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब। राजकीय वावड्यो परतून एकदा पातळपाक सुरवात जाल्या। पयले वावडेत प्रताप सिंग राणे काँग्रेस सोडून हरियाणाचो राज्यपाल जावपाचो आसा। दुसरी वावडी सांगता गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी विजय सरदेसाय आनी मोगोपाचो फुडारी सुदीन ढवळीकार भाजपात वतात। पूण राणे आनी सरदेसायान ह्यो वावड्यो फाफडून उडयल्यात। मुख्यमंत्री म्हणटा अशें जावं नजो। सरकाराचे घटक पक्ष आशिल्ले मगोप आणि गोवा फॉरवर्डाक काडून काँग्रेसीच्या 10 आणि मगोपाच्या 2 आमदारांक भाजपान सरकारात आस्पावन घेतिल्ले। पूण आयतारच्यान वावड्यो पातळपाक सुरवात जाली। विजय आणि सुदीन दोगय परतून भाजपात वचपाचे आसात। सध्या विजय पोर्तुगालात आसा। ताणें ट्वीट करून ही फकत वावडी आशिल्ल्याचे सांगले। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ह्या वावड्यांचेर अजाप उक्तायलें। भाजपाचो मंत्री मायकलान आपले शैलीत सांगले, आमकां बरे विरोधक जाय। पळयात ताणें घेतिल्ली फिरकी। तुमकां सांगला कोणी सांगला तुमकां? तेंच्यांनी गोवा फॉरवर्डान आनी हेंच्यांनी सांगला आत्ताच्या घडीक तरी हांव मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टीचो।
म्हाका तरी ह्या गजालीच्या विशयी कसलीच आयडिया ना, कसलीच कल्पना ना. त्या खातीर हांवें हेजेर खरें म्हणजे हांव कमेंट करपाचें अवॉयड करता. सो तुमी आतां मुद्दामून विचारला, म्हाका खबर ना आनी म्हाका दिसना. According to me, at least, there is no possibility of a cabinet reshuffle at the moment, and there is no possibility of merger of any other political party into BJP. आयतारा राष्ट्रीय टीव्ही चॅनलांचेर काँग्रेसीचो ज्येष्ठ फुडारी प्रतापसिंग राणे राजीनामो दिवन भाजपात वचपाक शकता अशी बातमी आयिल्ली. ताच्या बदल्यांत ताका राज्यपाल करतले अशें म्हणिल्लें, पूण ज्येष्ठ राणेनय ही वावडीच आशिल्ल्याचें सांगलें. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. फाटल्या 24 वरां भितर 2 बस अपघातांच्यो केशी घडल्यात. कारणां कितें तर रस्त्यातले फोण. सोमारा 22 प्रवाशांक घेवन वचपी एक बस रायच्या शेतात उमटळी. तातूंत 15 जाण जखमी जाले. जखमींक लागसरच्या हॉस्पिटलांत व्हरून घातल्यात. दुसरो अपघात जालो तो पणजे सावन फोंड्या वचपी बशीक. मोबायल कंपनीन केबल घालपा खातीर खणिल्ल्या फोंडांत फाटली व्हिलां वचून बस आडकून पडली. सोमारा रायच्या शेतांत बस कशी पडली पळयात. ह्या अपघातात कांय जाणांचे सान जखमांचेर निभावले. बस ड्रायव्हर रस्त्यावयले खड्डे चुकोवपाचो यत्न करतालो आनी बस कुशीच्या शेतांत गेली. फोंड्या कदंब बस स्टँडा कडेन मुखावेल्यान येवपी दुसरे बशीक सायड दिवपा खातीर यत्न करतना केबला खातीर खणिल्ल्या फोंडांत दुसरी बस गेली. फोन कंपनीन केबला खातीर हे फोंड खणचे आदीं पंचायतीक कळोवंक नाशिल्ल्याचें थळावो पंच राजेश नायक सांगता. रस्त्या सायडीक 30 सेंटीमिटरांचेर असो खड्डो मारपाक गावता. ह्या खड्ड्याची डेप्थ जावन आहा 2.5 मीटर, रुंदाय जावन आसा कमीत कमी 1.5 मीटर, 1.5 बाय 1.5 आनी 2.5 इतको खोलायेचो हो खड्डो. हो खड्डो मारलेलो आसा कोणी तरी केबलवाल्यांनी. हेजो पंचायत मेंबर आमकां पंचायतीक ते कांय इंटिमेशन दिना, आमचे कडच्यान कांय परमिशन घेना आनी असले खड्डे मारले तेन्ना आमी तांकां खंय आडोवंकूय शकना. आडोवपाक शकता पूण कितें ते लेबर आसता, लेबरांक आमी सांगता हे खड्डे मारूं नाका म्हणून, हे अशें करूं नाका. ते म्हणटा नाही पात्रांव आम डाल के जायगा. कन्सर्न कोणूच मनीस आमचे कडेन हें जायना. सो आमी तांकां ऑफिशियली एप्रोच जावपाक शकना आनी अशें जाल्ले कारणान आमकां तें बंद करपाक आमी शकना. कांय गजाली काम बंद केल्लें हांवें 2-3 ना. ते नकळत येता, हे काम करता आनी खड्डे अशें सांडून वता. आतां अशे हे खड्डे म्हाका दिसता हांगसरल्यान जुव्यांत सुद्दां 4 कडेन खड्डे आसतले जे कमीत कमी 2 ते 2.5 मिटराचे खोलायेचे आसा. इफ सपोज आयज हांगा बस पडली, इफ सपोज एक रातचो कोणी बाबडो मोटरसायकल घेवन तितून पडलो न्ही, तो रातचो कोणाक दिसपाचो ना, तो बद्द सकाळी दिसतलो. हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागता, कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन मागता की हेजेर कितें ती आतां ही बस पडल्या हेची जबाबदारी कोण घेतलो आनी हेंचेर एक्शन जावं जायी. पूण मातसो सुको मात कमी पॅसेंजर आशिल्ले, मातसो सुको माल लागला एक 10 जाणांक. कितले आसतले अंदाज? पॅसेंजर कितें विशय आशिल्ले दिसता, 15-20 आशिल्ले. आनी तरी आसतना ड्रायव्हरान खूब गाडी कंट्रोल केली आनी साल्वार केले, पॅसेंजरांकूय साल्वार केले. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. घेवया एक ल्हानसो वेवसायीक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत पुराय गोंय राज्य ऑर्गेनिक करपाक सोदता आनी त्याच बरोबर दुधाच्या बाबतींतूय गोंय स्वयंसिद्ध करपाची मोख दवरल्या. ह्यो दोनूय गजाली प्रत्यक्षांत हाडपा खातीर गोंयची युवा पिळगी मदत करतली असो विस्वास ताका आसा. फोंडेच्या डेअरी शेतकाऱ्यांनी घडोवन हाडिल्ले सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयतालो. जायतीं वर्सां हे दूदकार डेअरीक दुधाची पुरवण करतात. कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे ह्या वेळार हजर आशिल्लो. आमचो एप्रोच ह्या डिपार्टमेंटा कडेन पळोवपाचो बदलचो पडटलो. आमी जर थोडे कश्ट करपाची तयारी केली, आमी आमच्या नवीन जनरेशनाक जॉब करात, काम करात, बट त्याच्याय बरोबर ह्या व्यवसायात, ह्या बिझनेसात आमकां मदत करा हे आमीच सांगचे पडटले. आमी जर ह्या बिझनेसात, व्यवसायात आमच्या बरोबर आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक हाडिना आसत जाल्यार हो जनरेशन, हो बिझनेस फुडें वयतना. हांव चड वेळ न घेता हांव तुमकां इतकेंच सांगपाक आयला की गोंय हे दुधा खातीर स्वयंपूर्ण करपा खातीर आमी एक पावल फुडें मारचें पडटलें. गोंय हे ऑर्गेनिक स्टेट डिक्लेअर करपा खातीर आमीच एक पावल फुडें मारचें पडटलें. गोंय दुधान स्वयंपूर्ण आनी ऑर्गेनिक स्टेट करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव हो खूब मोठो आसा. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. गोंयच्या रस्त्यावयल्या खड्डे फोंडकुलांनी गोंयकारां बरोबर पर्यटकांच्योय तकल्यो बेजार केल्यात. पूण तेवटेन भाजपान प्रतिकाराची भुमिका घेतना खड्ड्यां वयल्यान सरकाराचेर टिका करतल्या विरोधकांकूच शेप लावपाक सुरवात केल्या. भाजपा सरकारान कितें करचें तें सांगचे परस
काँग्रेसीन आपल्या सत्ता काळात केल्ल्यांच्या स्कॅमांक लागून लोकांची माफी मागपाक जाय. राष्ट्रविरोधी शक्तींक तेको दिला अशें म्हणत काँग्रेसीन राष्ट्राची माफी मागपाक जाय अशें आदलो आमदार सिद्धार्थ कुंकळयेकारान मागला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या वाडदिसाच्या निमतान घडोवन हाडिल्ल्या सुवाळ्या उपरांत सिद्धार्थ उलयतालो. पावस पडत आसा, पावस थांबूंकूच ना अजून पर्यंत, आनी सगळीं खातीं हे पोटहोल हाजेर समस्येचेर एक परमनंट उपाय काडचो हाजेर काम करतात. प्रतिभाबाईन आपले स्वताचे समाजाचें ज्या काँग्रेसीन ह्या देशाक व्हडलो गड्डो घालो, 2G, जिजाजी, कोल स्कॅम, सगळे स्कॅमां करून ते पयलींच भरून दिवची, ताजी पयलीं माफी मागची सगळ्या कडेन, आनी मागीर लोकांक कितें तें सांगचें. आयज आमी पळयता माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीच्या रुपान आमकां एक बरो नेतो मेळ्ळो, आनी ताजो वाडदिवस पसून तो आपूण साजरो करना, खंय तरी लोकांची सेवा करून साजरो कर, हो तो एक उपदेश दिवन आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता डेफिनेटली काँग्रेसवाल्यांनी आमकां कांय सांगपाची गरज ना. तांणी जो देशाक जो खड्डो घाला, तो 2G, जिजाजी आनी अजून पर्यंत घालपाचो प्रयत्न करता, एक इंटरनॅशनल फोर्सिसांक साथ दिवन, देशाचे विघटनवादी संघटनांक साथ दिवन हें सगळें तांणी पयलीं बंद करची, सगळ्या देशवासियांची माफी मागची, अशें हांव ताचे प्रतिभाबाई कडेन हांव एक मागणें करतां. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अमर चावरिया. कोट्यांनी खर्च करून लायिल्ले फोणेचे CCTV कॅमेरे कित्याक चलनात ताची चवकशी करपाची मागणी मोगोवपाचो फुडारी केतन भाटीकारान केल्या. बायलांच्या गळ्यांतले मणी फारावपी चोरांची टोळी फोंड्यात सक्रिय जाल्या. तांकां धरपाक पुलिसांक अपेस आयिल्ल्यान ताणें खंत उक्तायल्या. दुचाकी वयल्यान चोर येतात आनी अचकीत बायलांच्या आंगावेले मणी कोचून काडून व्हरतात. फोंड्यांत दिसा उजवाडा ह्यो घडणुको घडपाक लागिल्ल्यान बायलां भियेल्यांत. पुलिसांक चोर मेळनात. फोंडेचे चलन आशिल्ले CCTV कॅमेरे हे एक व्हडलें स्कॅम. चोरांक फायदो करून दिवपी ह्या कॅमेरा स्कॅमाची चवकशी करपाची मागणी भाटीकारान केल्या. फोंड्या कंटिन्युअसली आमच्या नजरेन येता की लोकांच्यो चेनी, बायलांचें मंगळसूत्र हे चोरी वचपाक लागल्यात. बायकार वता तेन्नाच काडून उडून व्हेले, या रातचे चलता तेन्ना गळ्यांतली ती काडली आनी उडली. अश्यो कितल्योश्योच केसीस आज फोंड्या येवपाक लागल्या. फोंड्या पुलीस डिपार्टमेंट हॅज बिकम एक्स्ट्रीमली फेल्ड and it is failed on all nook and corners in Ponda. CCTV बनूच जाल्या कित्याक सगळे इंटरकनेक्टेड आहा. चोरांच्यो तो हफ्ते दिसता कोणाक पावता म्हणून CCTV लायना. नाल्यार सेफ्टी ऑफ वुमन इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. नाल्यार CCTV कित्याक चलना, हे CCTV चलना हेचे कारण म्हाका दिसता गव्हर्नमेंटान सोदून काडचे. 2 कोटी, 15 कोटी, 20 कोटी म्हणून CCTV लायले, 25-25 हजारच्यो फायनी मारल्यो म्हणून सेफ्टी जावच्यो ना. पैसे सगळे ते मंगळसूत्र वता, चेनी वता, सगळे वता, हे म्हाका दिसता हेची गरज आहा. हे जात तितले बेगीन गव्हर्नमेंटान हेजेर जात तितले बेगीन एक्शन घेवचे. पेट्रोलिंग कंटिन्युअसली जावपाक जाय, पुलीस भोंवपाक जाय. रातचे आज फोंड्या बायलांक भोंवपाक अनसेफ जाल्ले. हे ड्रायव्हर जे पार्क केल्ले आहात, 8 दिसांनी मुदत सोंपतली, हे सगळे जे असे लोक जे हांगा जमा जाल्ले आहात हेच चोर आहा, हातून चड आहा. सो म्हाका दिसता आतां गव्हर्नमेंटान कितें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची पडटली, जाल्यार हाजे खातीर आमकां कितें ना कितें फुडें करचें पडटलें. जिच्या गळ्यातली सरपळी शेनवारा नागझरीर फारायली तिणे पत्रकार परिशदेत पुलिसांचे निष्क्रियतेचेर टिका केली. पळयात ती कितें म्हणटा ती. हांव अशी वयताली नुस्तें घेवन आनी ते थंय उबे रावल्ले. हांव उबे रावले म्हणून हांव कडेन वयता. इतले पयसल्यान हात घातलो तोच म्हाजे मणी काडटा. तो मणी येना जालो, समतो जमनीर मारले तेच काडलो उडून ताट करून. अरे धरा रे धरा धरा म्हणून बॉम्ब मारता व्हडले व्हडले. लोक म्हाका पळयता, ही पिशी जाल्यार बॉम्ब मारता काय अशें म्हणटा लोक. अरे ती पिशी जावना, तिचें मंगळसूत्र चल्लें आनी ते भुरग्यांक गाडयो घेवन रावले थंय. आनी हेवटेन थोड्यो सामके सगळे गाडी येयले, तितून शिरकोन रावल्या. एक गाडी मातशी फास्ट जाली आनी तशें अशें अशें सरपा वचून गेले मरे. हे ती CC कॅमेरे कितले थंय आयसा एकूच चलना. गव्हर्नमेंटचे जाल्यार ते सुद्दां चलना. हे कितें भानगडी चल्ल्या आनी कितले मणी चल्ल्या. 15 दिसान म्हाका कितलेशेच मणी चल्ले. मातशें तरी कोण धरा मरे तांकां. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. घेवया आनीक एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. सोमारा दिसा महालक्ष्मी ट्रस्टान लोकांक पणजे कदंब बस स्टँडा लागीं कपड्यांच्यो पोतयो वाटल्यो. सेवा सप्तक ह्या उपक्रमा अंतर्गत पुराय सप्तकभर ह्या पोतयांचें वांटप जातलें. मजगतीं ओर्ली पॅरिशियनरांनी प्लास्टिकाच्या वायट परिणाम सांगपी नाटकुले सादर केले.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन उलो मारला. स्ट्रॉ, प्लास्टिक कप, प्लास्टिकाच्यो प्लेटी वापरू नाकात. ताका प्रतिसाद म्हण कपड्यांच्या पोतयांचे वाटप जालें. प्लास्टिकाच्या वस्तूंचे वायट परिणामच चड दिसून येतात. गोरवां प्लास्टिक खातात, तांकां तें पचना. उदकांत उडयलें जाल्यार नुस्तें प्लास्टिक खावन मरता. ह्या म्हयन्याचे 17वेर मोदी आपलो वाडदीस मनयता. आयज आमी एक उपक्रम हातान घेतला, महालक्ष्मी ट्रस्ट हाच्या सौजन्यान, की सगळ्या लोकांक कपड्याचे बॅगां वितरीत करपाचे. खंय तरी पॉलिथीन बॅग जे आमी एकदांच हाडटा आनी घरा कडेन मागीर ते भायर उडयता आनी मागीर ते खंय खळयेन वता, खंय दर्यान वता, खंय नुस्तीं खाता, खंय ते आमच्यो गायो खाता आनी सैम बिगडायता. हाका खंय तरी आळो आसचो म्हणून आमी आयज ह्यो कपड्याच्यो पिशव्यो ज्यो आमच्यो कितलीशींच आमची जनरेशनां यूज करत आयल्या आनी खंय तरी आमी हें जनरेशन आमी विसरल्या, ते परत एकदां ताका उजाळो दिवपाक हो आमी आयज उपक्रम हातान घेतला. ओर्ली पॅरिशियनर्स पंगडान सालसेतीत सेंट मायकल चर्ची कडेन प्लास्टिकाचे वायट परिणाम सांगपी नाटकुलें सादर केलें. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अमर चावरिया आनी मडगांवच्यान खबराकार संदीप तुयेंकार. केरी फोंडेच्या विजयादुर्गा देवस्थानाच्या सभा मंडपात देवी भागवत कथा ज्ञानयज्ञ जावपाचो आसा. पिंपळणेर धुळ्यांचो हरिभक्त योगेश्वर महाराज देशपांडेचे नवरात्रा संबंधातले चिंतन ह्या निमतान भाविकांक आयकपाक मेळटले. विठ्ठल मंदिर संस्थान धुळे महाराष्ट्र, विजयादुर्गा देवस्थान आणि विजयादुर्गा सांस्कृतिक मंडळान 17 ते 23 सप्टेंबरा मजगती ताचें आयोजन केलां. दर दिसा सांजे 4 ते 7 ह्या वेळा भितर योगेश्वर देशपांडे प्रवचनां दितलो. या निमित्ताने देवी भागवत ही जी कथा, या कथेमध्ये आता पुढेचा नवरात्रोत्सव सुरू होतो आणि देवीचं जे स्वरूप आहे याबद्दलचं चर्चा, चिंतन जे हजारो वर्षापूर्वी आपल्या संस्कृतीने केलेलं आहे, आपल्याकडे जो ठेवा आहे, जी परंपरा आहे, त्यातले विचार सर्वांपर्यंत पोहोचावेत या दृष्टीने या सप्ताहाचं आयोजन या ठिकाणी झालेलं आहे. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. उक्ते सुवातेर डबे आयदनांनी उदक साठवून राविल्ल्यान डेंग्यू मलेरिया सारकिल्ल्या दुयेंतींच्यो केशी गोंयांत वाडत आसात. जाल्यार दुसरे कडेन सरकारी यंत्रणा तशें वातावरण तयार करता. ही विसंगती दिवचले पळोवंक मेळटा. दिवचलच्या वीज खात्याच्या कार्यालया भायर पोरणे मीटर उडयल्यात. पावसभर ते तशेच पडून आसात. भलायके खातीर ते धोकादायक थारूं येतात. देखून थंयच्यान ते बेगोबेग काडचे अशें थळाव्यांनी मागलां. दिवचलच्या वीज खात्यान घरातले पोरणे मीटर काडून उडोवन ते सुवातेर नवे डिजिटल मीटर बसोवन दिल्यात. पूण काडिल्ल्या पोरणे मिटरांची रास मात दिवचलच्या कार्यालया भायर तशीच पडून आसा. पावसांत तातूंत उदक साठवून कर्मचाऱ्यांक तशेंच लागसाराक रावपी लोकांक जळारांचो त्रास जावं येता अशी भिरांत थळाव्यांनी उक्तायली. एके खाजगी कंपनीक नव्या मिटरांचें कंत्राट दिल्लें, ते स्क्रॅपाक वतले अशी जाप दिवचलच्या वीज खात्याच्या उपविभागाचो पालवी अभियंतो दीपक गांवसान दिली. पळयात. हालींच आमच्या बिचोलचे सगळे मिटर डिजिटल मिटर जे रिप्लेस केल्लेले आसा, पोरण्या मिटरांक डिजिटल मिटर्स रिप्लेस केल्या आनी पयलींचे हाडून जे अशें हांगासर तेंच्यांनी उडयल्लो आसा डिपार्टमेंटान दिसून येता हांगासर. सो हेचे ई वेस्ट हो हेचेर लोकांचेर कितें इफेक्ट पडटलो आनी डिपार्टमेंटान जे कामगार आसा तेंचेर हेचो कितें इफेक्ट पडटलो तेचेर मातशी हेचेर लक्ष घालचो डिपार्टमेंटान. भायर जे मिटर तुमी उडयल्या पळय आतां लोकांचे रिप्लेस केले ते ऑलरेडी भायर तुमी तशेंच उडयला, ते कितें करता ताजे? ना ना आतां ते स्क्रॅपाकच वयतले. ते कंपनीचे लोक आतां तेंका दवरपाक जाय. ते आउटसोर्स केला काय डिपार्टमेंट? आउटसोर्स केल्ले. तेंच्यांनी आतां आमकां स्टॉकान हांगासर आमी मागीर ते सगळे क्वॉन्टिटी घेवन वयतले. दिवचलच्यान आमचो खबराकार महेश गोवेकार. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.